मेरशे दुर्दैवी घडणूक. 1.5 दिसाच्या गणपतीचे विसर्जना वेळार मेरशेच्या प्रमोद नायकाक बुडून मरण. बिरेस्तारा सोद मोहिमे उपरांत मेळ्ळी कूड. सार्दिनान एमपी फंडांतल्यान दिव्यांगा खातीर दिल्ल्यो दुचाकी अजून लाभार्थ्यांक मेळिल्ल्यो नात. वयल्यान दिव्यांगाचे गेले 9,000. भारत कॅनडा संबंधात तणाव. कॅनडांतल्या नागरिकां खातीर भारताचो विजा अनिश्चित काळा खातीर बंद. चवथीच्या तिसरे दीस पावसान काडलो हुंवार. फाटले कांय दीस पावसान घेतिल्लो विसव, पूण चवथीक मात पावसान धरलो नेट. भारतीय जनता पार्टीन हाडिल्ले बायलां खातीरचे राजकीय आरक्षण हो जुमला. नेम आनी अटी घालिनासतना सोमतेच लागू करचें आरक्षण, काँग्रेसीची मागणी. आनी आमोण्या पुला वयल्यान एके बायलेन उडी मारिल्ल्याचो दुबाव. पुलाक बांदून दवरले जोती आनी कपडे. बायलेचो सोद सुरू.